डेफिनेटली दिवाळीची बोनेरां ही आमचे गोयची अशी एक युनिक फेस्टिवल जावन आसा। जे फेस्टिवलांतल्या माध्यमांतल्यान आमचे जी शेतां भाटां पेडां ह्या सगळ्यांचो म्हणल्यार आमी नेचर्स आमी तांकां ब्युटी म्हणटात पळय न्ही, ताजी पुजा आनी तातूंतल्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक एकठांय हाडून बोनेराची एक आनी एक स्पेशलिटी आशिल्ली ती म्हळ्यारूच फटाश्योची। कारण म्हजें दिवाळे शेत आसा, अजुनूय हांव तें रोयतां, म्हाका ल्हानपणा पासून ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी हांव थंय पार्टिसिपेट जाता। आतां एखादो हांव गेस्ट म्हणून वता आसतलो, पयलो हांव एक व्ह्युअर म्हणून हांव वतालो, एक पळोवपाक एक म्हणून वतालो। पूण म्हाकाय दिसता आमचे हे पारंपारीक जे उत्सव जे आसात ते अशेच मोठे तांकां एक स्वरूप घेवपाची गरज आसा। आनी म्हणूनच डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर त्याच प्रमाणे डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम हेंच्यांनी सुद्दां तांकां सपोर्ट करपाचें ऑलरेडी ठरयलेलें आसात। आय हॅव ऑलरेडी क्लियर्ड देर सँक्शन अमावंट फ्रॉम माय डिपार्टमेंट। इमिडिएटली दे आर गोईंग टू गेट द ऑर्डर। आनी दोनूय बोनेरां, धाकटी बोनेरां आनी व्हडली बोनेरां, शेवट लोक तेजो खूब आस्वाद घेतात। जितलें लोकांचें पार्टिसिपेशन आसतलें तितलें त्या उत्सवाक जो आसा पळय खूब एक खोलाय प्राप्त जाता। आनी ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान म्हजी जबाबदारी आसा एज अ कला आनी संस्कृतीक मंत्री ह्या नात्यान की तांकां आधार करपाचो। आय विश एक बोनेरां तर जाल्लेंच आसात, व्हडले बोनेरां जीं आसात तें बरे तरेचे मनून घेवन तेजो एक फेस्टिविटी जी आसा पळय न्ही ती चडांत चड नेक्स्ट लेवलाचेर पावची। जातून भितर एक नातें थंय जात कात पात धर्म न पळयता आसतना सगळे हिंदू भाव, आमचे क्रिस्तांव भाव, बाकीचे सगळे एकामेकाक तांचें जें चित्र जें आसा तें सुद्दां तोच संदेश दिवपाक वता। बेजीक इज दीस द मेसेज हॅज टू बी गिवन टू द पब्लीक। गोवा हे सगळ्या लोकांक घेवन आपले सण मनयतात आनी मुखार सुद्दां आमची चतुर्थी येवपाची आसा, चतुर्थी सुद्दां एकामेकागेर वचप जातात, बरेचशे जाण गणपती पुजताय बीन। आनी हें अशें जें आमचें जें कल्चर जें आसा ते कल्चराक एक मुखार वचपा खातीर आमचे सातत्यान प्रयत्न आसा। सगळ्यांनी बरे तरेन रावपाक जाय, कसलोच धार्मीक सलोखा जो आसा तो बिगडपाक जायना ह्या मताचो हांव प्रामाणीक मनीस जावन आसा। आनी जितलें म्हाका शक्य आसा तितलें तांकां आधार करपाचें ऑलरेडी ठरयलेलें आसा। सर, बोनेरांक ट्रेडिशनल फ्लोट आसता तातूंत पार्टिसिपेशन खूब जाण करता, सिनियर धाकटे भुरगीं, तांकां तुमचो मेसेज कितें आहा? म्हजो मेसेज इतलोच आसा की खास करून ही फेस्टिवल जो आसा ती संस्कृती जी आसा ती संस्कृती एकामेका कडल्यान एके पिढी कडल्यान दुसरे पिढी कडेन जर पावयतले जाल्यार यंग मायंड्स जे आसात, युथ्स जे आसात तेंचो पार्टिसिपेशन हें खूब म्हत्वाचें आसा। जशे बाकीचे फेस्टिवल आसात, शिगमो म्हणू नाका किंवा खूब वेगळे वेगळे फेस्टिवल आसात, तशेंच तरेचो आज तेंच्यांनी त्या जाणटेल्यांची जी खानो आज त्या खांद्याक खांदो लावपाचो जो प्रयत्न चलिल्लो आसा पळय तो संस्कृती आमची गोंयांत इतली श्रीमंत आसा म्हणून ती जगाच्या आज नकाशा कडेन आज पाविल्ली आसा।